प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज ब्रेस्तार ऑगस्टाची 6 तारीख जावन आसा. देवाक आमी अर्घा दिवया. My dear friends, today is Thursday, August 6th, and let us give thanks to the Lord. आज बवरतो दीस आमच्या जिविताक जावन आसा. Today is a very great day for all of देव us. कितें तरी आमच्या जिवितान आज करूंक आशेता. God wants to do something in our life. Psalm chapter 107 verse 19 आमकां म्हणटा की Psalm 107 verse 19 says, आमच्या कश्टांत आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्परा उलो मारलो. they cried out to the Lord in their trouble. आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्परा उलो मारलो In their trouble, they cried out to the Lord. आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. And He saved them from their आज distress. म्हणजे आमच्या जिवितांत जायते कश्ट प्रॉब्लेम्स इरारे आसा. There is a lot of trouble and distress in our बट life. आमच्या कश्टांत आमी सर्वेस्परा उलो मारल्या वेळार But when we give thanks to the Lord in our आनी distress, सगळ्या आकांतांतली तो आमकां निवारता आनी सांबाळटा. He will save us from all of our distress and trouble. वर्स 20 Verse 20. आपले उतार दडून ताणें तांकां बरी केली. He sent out His word and healed them. म्हणजे हर एका व्हिडिओन तुम्ही पळयतात की देवाची उतर हांव चड दिवन आसा. In all my videos, I've always given the word of God more. कित्याक देवाची उतर दोनदांच्या तालवारी बरी हेब्रावाच्या पुतान 4 12 वेळी म्हणटा आमकां. Because the book of Hebrews chapter 4 verse 12 says the word of God is like a double-edged sword. हांगा वळी 20 म्हणटा आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. Verse here it says He sent out His word and healed them. आज म्हणजे मग ताच्या उतराद्वारे आमकां बरेपण मेळटा. By His word we get ताच्या healing. उतराद्वारे आमकां सुटका मेळटा. By His word we get म्हज्या deliverance. मगाच्यान 4 दिसा पयले एका भावान गुजरातान म्हाका फोन केल्ले. तो जैन जावन आसा. 4 days ago, a person from Gujarat phoned me. He's Jain. तो कंटिन्यू भियोन आसलो कित्याक ताळो दुखतालो आनी ताप आसलो. कंटिन्यू भियोन आसलो तो. He used to continue, was in full fear. आमी ताका एकच उतार दिल्ले. I just gave him one word. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9. Romans chapter 10 verse 9. तुज्या तोंडान तूं उच्चारशी जाल्यार If you proclaim with your तुज्या lips काळजान तूं सत मानशी जाल्यार and believe in your तुका heart, सडवण मेळटलीच. you will be saved. म्हज्या मगाच्यान कालच्या दिसा तो फोन करून म्हणा लागलो म्हाका, Yesterday he phoned and told me, ब्रदर सगळो ताप म्हजेतून पयस केलो. brother, every fear has gone away म्हजो from me. ताळो तूं कंप्लीटली बरो जालो. My voice has हांव become एकदम returned to फ्रेश normal. आसा. I am fully fresh. म्हज्या मगाच्यान ही वळी ताणें दिसाक 25 टाइम ताणें रिपीट केली. He repeated these words 25 times. म्हज्या मगाच्यान देवाची उतार आज आमकां म्हणटा की The word of God says, आपले उतार धाडून ताणें बरें केलें. He sent out His word and healed them. आज आपले उतार धाडून आमकां जण एकल्यांक तो बरें करता. He sent out His word and heals all of us today. म्हज्या मगाच्यान मागया हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवून म्हणून मागया. Let us pray for the Holy Spirit to तुम्ही come खंय upon आसा us. तुमचे हात तुम्ही उक्ते दवरा. Wherever you are, you open your एक hands. घडीभर आमचे दोळे आमी बंद करया. Let us close our eyes. एझेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 27 म्हणटा की Ezekiel chapter 36 verse 27 म्हजो says, आत्मा हांव तुमचेर घालतलो. I will pour out my म्हजो spirit आत्मा हांव within you. तुमचेर घालतलो. I will pour out my spirit जॉन चॅप्टर within 16 वर्स 13 म्हणटा की you. John chapter 16 verse 13 says, साताचो पवित्र आत्मा तुमचेर आयल्ल्या वेळार when the spirit of truth comes तो upon you, कंप्लीटली तुमकां सुटकारा जोडून दितलो. He will lead you to complete truth. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आनी मागया वेळार Let us close our eyes and pray for a दैविक while. सकत आमचे देवान विषय मागया. Let us pray for the divine power to come सगळे आमचे upon अस्कत us. काय पयस सुंदी. Let all our weaknesses go सगळे away. आमचे भिरांत उणेपण पयस सुंदी. Let all our fears go away. साताचो आत्मा आमच्या जिवितान काम करून दी. Let the spirit of truth work in our आज lives. ते उतार दान तो आमकां बरें करून दी. Let Him send His word and heal us. दैविक ज्ञानान बरचे तर मागया. Let us pray for us to be filled दैविक with the पदवीन gift of बरचे Holy तर मागया. Spirit. Let us pray for us to be येदो filled with power. देवाचे उतर आमच्या काळजांत रोमोना. Till now the word of God has not entered देवाचे our उतर hearts. आमच्या काळजांत रोमोन दी. Let the word of God enter our hearts. दैविक सकत देवन दी. Let the divine power come. दैविक पदवी देवन दी. Let the divine power come. पवित्र आत्म्याच्या काळजांत देवन दी. Holy Spirit, come into my heart. ये म्हज्या काळजांत. Come into my heart. ये म्हज्या काळजांत. Come into my heart. म्हजी अस्कत काय पयस कर. Take away my weakness. म्हजे उणेपण पयस कर.
Take away my shortcomings. तोच पवित्र आत्म्याच्या काळजान देवने होती, Let that Holy Spirit come आमच्या upon us. मनान देवने होती, Let it come in our आमच्या mind. जीवितान देवने होती, Let it come in our आज life. मागण्याचं स्पिरिट आमच्या देवने होती. Let the spirit of prayer come upon us. नामान तुका पवित्र आत्मा. Oh Holy Spirit, तू म्हजो मजतदार जावन आसा, you are my helper. तू म्हजो मजतदार जावन आसा. You are my helper. आमच्या कुटुंबान त्या पवित्र आत्म्या पळया. Let us call the Holy Spirit in हे our पवित्र आत्मा families. आमच्या घरांत तू देवने, Oh, Holy Spirit, come into our house. आमच्या घरांतले उणेपण तू पयस कर, Take away our weakness. आमच्या घरांतले अस्खत काय तू पयस कर, Take away our weaknesses आमच्या from our घरांतले home. उणेपण तू पयस कर. Take away everything from सगळे our home. बनपस आमच्या घरांतले तुटायच्या दिसा You break all the bondages आमच्या of our घरात house. समाधान हाड पवित्र आत्म्या. Oh, Holy Spirit, bring peace आज upon आमच्या this house. घरातले सगळे उसांबळे पयस कर पवित्र आत्म्या. Take out that spirit of turmoil in our पयस कर family. उसांबळाय. Take it far away. those लालेर turmoil. मागया म्हज्या मोगाचे. Let us with desire pray. त्याच पवित्र आत्म्या आमचे सगळे जीवी समर्पण दिवे. Let us surrender to the Holy Spirit our तू whole आमच्या life. कुटुंबाच्या सहसान्यात देवन येऊन दी. Let him come upon our whole family members. हे पाराकलेत आमचे देवनी. Oh, Paraclete, come upon us. तुझ्या उच्चान लास समकायचे दिस. Consume us with your fire today. तुझ्या उच्चान लास समकायचे दिस. Consume us with your fire today. सगळे अस्कत काय आमचे वीकनेस काढून उडायचे दिस. Take away our weaknesses today. हालेलुया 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 आराधना Hallelujah, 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 hallelujah. दैविकत में आमचे देवने दैविकत में आमचे देवने दैविकत में आमचे देवने आमचे अस्कत काय पैस कर आमचे अस्कत काय पैस कर आमच्या मोतीमध्ये भिरांत असा असमाधान असा बेजार असा अडकळ असा जायते भिरांतीची पदवी आमच्या जीवितान काम करून असा तुझ्या पदवीन आमकां बोल सगळे बंद असा तुटे वेळा जेजू ख्रिस्ताच्या नावान हे जमतीच्या पयले सावन मागता येते असा समय तुझ्या उता दोंदरच्या तालवारी बरे आमच्या काळजान मनात रिगून द्यायचे असा आमच्या मुतेले सगळे अस्कत काय पैस कर आमच्या मुतेले सगळे अस्कत काय पैस कर तुझ्या पदवीन आमकां बोल सगळे बंद आमचे तुटे ये पवित्रात्मे देवने ये पवित्रात्मे देवने ये पवित्रात्मे देवने ये पवित्रात्मे देवने संपलेटल्या नितळ कर जेजूच्या मोगाला घेऊन पावे जेजूची गुणवत्ती सकत आमका अनुभव करूंक कृपा सकत बळ आज लाभे पवित्रात्म्या जेजू लागी राहूंक आज आमका शिकाय म्हणून आज आम्ही केले परतून मागता Argantuka Baba, Argantuka Sumya, Argantuka Sarvespara Deva, Sergincha Baba, Sarg आणि संसार असले आमच्या धन्या देवा आयसो दिस हो वेळ ही घडी तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घा दिता बाबा वय बाबा आमी तुका अर्घा दिता प्रत्येक तरान आयच्या ह्या दिसा पासून बाबा वय बाबा ओढा मोगान तुवें आमकां हो दीस फावो केलोय तुज्या कृपेन भरलेलो तुज्या जानवायन भरलेलो आणि तुझ्या भलायकीन भरलेलो दीस तुवें आमकां दिल्ल्या पासून आमी तुका अर्घा दिता बाबा जेफनाया 3:20-17 वळीन आमकां म्हणटा तू जावन आसा एक शहीद दितलो झुजारी जावन आसाय वय बापा या मारेकार पिडेन बापा आमच्या कुशीक आमच्या पक्षाक रावून बापा त्या मारेकार पिडे विरुद्ध तू झुजून असताना आमकां दिताय तू बचावी आमकां दिताय तू पेकोणी आमकां दिताय तू सुटका आणि त्या मारेकार पिडातां सहित म्हूण आमी तुका अर्घा दिता बापा एफएस घराचे पत्र 16:10-20 वळींत म्हणटा तुवें आमकां बापा सगळे आंग वस्तूर रक्षा कवचेन आमकां भरलाय आमचे संपूर्ण माथ्यातान पाया पर्यंत एक आंग वस्तुरान तुवें आमकां नेटेलाय ते जावन आसा सताचे कमर बांद शांतीचे मोचे वय बापा तुझे उतराची तलवार भावार्थाची ढाल
आणि नीतिवंतपणाचे ते हार्दे कवच तुवें आमकां न्हेसून ह्या सगळ्या वाऱ्या वादळांक पिडा शिडेंक वाईट अनवरांक ना दिसत्या त्या देवसाराच्या कुतांत्रांक आमकां झुजूंक तुवें तयार केल्ल्या पासून आमी तुका अर्घा दिता बापा आमी तुका अर्घा दिता एक कुटुंब जावन बापा आज आमकां तुवें हांगासर एकठांय केलाय तुका अर्घा दिवंक तुका होगळचो तुझी महिमा आमी वर्णूंक आणि तू दिताय ती कृपेन बरोवंक एका कुटुंबाचो संदर्भ तुवें आमकां दिल्ल्या पासून आमी तुका अर्घा दिता बापा अर्घा तुका दिता बापा तुझ्या बापा पुता वरवीं मेळ्ळी आमकां सोडवण तुझ्या पुता वरवीं मेळ्ळी आमकां सुटका आज आमी जिवी आसा कित्याक तुवें आमकां सोडवण दिवन आमकां तुवें आमकां जिवीत दिल्या पासून आमी तुका अर्घा दिता बापा ह्या वेळार अब्बा बापा तुका आमी एका काळजाची एका मनाची जावन तुझ्या मोगान बरोवन तुझ्या कृपेन बरोवन आमचे हात उबारून तीन वाशी काळजांनी आमी तुका अर्घा दिता बापा अर्घा तुका बापा अर्घा तुका सोम्या अर्घा तुका बापा थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस थँक यू अबा फादर फॉर योर काउंटलेस ब्लेसिंग अबा फादर थँक यू अबा फादर फॉर योर इन्फिनिट मर्सी अबा फादर थँक यू अबा फादर फॉर योर हीलिंग अबा फादर थँक यू अबा महिमा तुका बापा महिमा तुका सोम्या अर्घा तुका सोम्या जय जय तुका सोम्या जय देव तू बापा आमकां राखून वेल्ल्या पासून आमी तुका अर्घा दिता आमकां सुटका दिल्ल्या पासून आमी तुका अर्घा दिता आमकां जिवी दिल्ल्या पासून आमी तुका अर्घा दिता अर्घा तुका बापा ओरा बारा शांतरा बनादाला नम सिरियाला नम शरणमा मेरेंतियाला नम शरणमा शांतरा बनादाला नम लाला नम सिरियाला नम शरणमा शांतरा बनादाला नम सिरियाला नम शरणमा शांतरा बनादाला म्हज्या मोगाच्यान पवित्र आत्म्याचे बर्तेक आमी अनुभव करून घेतलो My dear friends, we experience the power of the Holy Spirit. अर्घ आमी आयकल्या त्या सोम्याक आमी अर्घ दिला ताणें केल्ल्या सर्व उपकारा खातीर We have given thanks to the Lord for all the blessings we have received. परत आमी आज शिकवणार आमी या Let us once again move on to our teaching. आयचे शुभ अर्थ आमकां म्हणटा की माथ्या प्रमाण सुवातान 17 एका वळीत हांव Today's gospel says in Matthew chapter 17 verse 1. जेजूचे रूपांतर The transfiguration of म्हज्या Jesus. मोगाच्यान आमच्या जिवितान आमी रूपांतर जावंक जायचे My dear friends, in our life we must be transfigured. जायते फावटी आमी जायते शिकवण्यो मागणे सगळें आयकून आसता We have listened to a lot of talks and many थोड्या things, फावटी आमी भितरल्यान रूपांतर जायना but inside we are not changed. आज रूपांतर जावचे विशयान तुमकां भावार्था विशयान हांव एक घडीत सांगता I will tell you an incident about faith. Psalm chapter 64 verse 1 आज देवाच्या उतरात आमकां म्हणटा की Psalm chapter 64 verse 1 says, देवा म्हज्या विनवणेचो ताळो आयक Hear my voice, O God. दुस्मनाच्या भिरांतींतल्यान म्हजो जीव राख Preserve my life from the dead enemy. देवा म्हज्या विनवणेचो ताळो आज आयक O God, hear my voice. परतून म्हणटा की आमकां Isaiah chapter 26 verse 4 Again it says, Isaiah chapter 26 verse 4. सर्वेस्पराचे सदांच विश्वास दवरा Trust in the Lord forever. कोणाचेर सर्वेस्पराचे सदांच विश्वास दवरा Who trust in the Lord या forever, मनशाचेर या वस्तूचेर न्हय not in the things or in the person. कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खडाप जावन आसा For the Lord God is an everlasting. सर्वेस्पर एक सासणी खडाप जावन आसा The Lord God is an everlasting. म्हज्या God. मोगाच्यान एक आज घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता I will put before you an incident. एक कॅन्सराचो व्हडलो एक सर्जन मजीद म्हणलो एक डॉक्टर There was a doctor, Dr. Mazid, a surgeon. ताणें बऱ्या रितीन कॅन्सरा विशयी ताणें सोदून काडले He did a very good research about आनी cancer. त्या खातीर ताका अवॉयड मेळचेर आसल्या एका जाग्यार And he had to receive an award at a certain आनी ताका place. आपोवणें दिलें इन्विटेशन दिलें आनी तो भायर सरलो त्या सुवातेर पावूंक And he got an invitation and went to collect that award. म्हज्या म्हजे सगळे तयारी जालो तो फ्लायटार गेलो Preparing everything, he went to the flight. म्हज्या मोगाच्यान फ्लायटार वता आसतना फ्लायटार उसांबळाय सुरू जाली मोडाची And while he was sitting on the flight, the turbulence happened and the clouds were. आनी वेदर सारकें नासल्या कारणान खातीर मदेंच तांकां फ्लायट लँड करचें पडलें And since the weather was unsuitable for the flight, it had to land at some place. म्हज्या मोगाच्यान ताका वेगीच्यो त्या सुवातेर पावपाचें आसलें ताणें कितें केलें की त्या सुवातेतून जेन्ना देवूंक आनी ताणें एक गाडी ताणें घेतली And he had to reach that place on time. So as soon as the plane landed, he took a car and went. म्हज्या मोगाच्यान तो कार घेवन तो मुखार वचूंक सुरू जालो तो
And he took his car and went forward. जेन्ना तो भायर सरलो कांयच प्रॉब्लेम नासले. When he left from the airport, there was no problem. म्हज्या मगजचे न्हू कार घेवन मुखार वेता वेता आसतना परतून त्या रोडार ताका वादळ मेळ्ळें. And once again, when he took the car, there was a huge storm. म्हज्या मगज तें कितें करचें म्हणल्यार कळोंक ना ताका. He didn't know what to do, बट त्या कॉन्फरन्साक ताका पावूंकूच आसलें. but he had to reach that conference. म्हज्या मगजचे न्हू ताणें शॉर्टकट आडवी एक वाट घेतली. He took a shortcut way, म्हज्या मगजचे न्हू ती वाट एक विलेजीक वचून पावली. and that way reached a village. त्या विलेजीक पावता आसतना ती विलेज ते जिवितान आयकूंकच नासली तें नांव. He didn't hear the name of the village for any time in his life. म्हज्या मगजचे ताका इतली भूक लागतली ती तान लागतली ताणें कांयच नासलें. He was so hungry and thirsty, he didn't know where to go. मुखार वेता आसतना ताका एक दुबळें घर पळोवंक मेळटा. Moving forward, he sees a very poor house. आनी म्हज्या मगजचे त्या घराच्या मुखार तो कार रावयता आनी दार तो धाडयता. And he stops the car and knocks the door. म्हज्या मगजचे दार उक्तेकन एक बायल भायर आयली. A woman opens the door. म्हज्या मगजचे ती बायल म्हणा लागली तूं भितर ये. तो म्हणालो म्हाका इल्लेशें उदक मेळात की. And this woman said, you come inside to the doctor which says, can you give me a glass of water? म्हज्या मगजचे ती बायल म्हणा तूं भायर रावना तूं भितर ये कित्याक हांगा वादळ आसा कठीण प्रॉब्लेम आसा. And she said, you better come in because outside there's a lot of terrible storm. You come inside. म्हज्या मगजचे हो डॉक्टर भितर गेलो. This doctor went inside. बसलो त्या सुवातेर. He sat down. म्हज्या मगजचे ह्या बायलेन उदक हाडलें. उदका सांगाता नश्ट आनी चाय घेवन आयली. And this woman brought water along with some snacks and also tea. आनी म्हज्या मग डॉक्टर जायती भूक लागली तान लागताली. And the doctor was very much hungry and thirsty. तो बसलो आनी तो उदक पिवंक लागलो नाश्तो खावंक लागलो. And he ate his food and drank water ही too. भयण म्हणा लागले एक घडी कित्याक म्हणल्यार म्हजो आतां मागण्याचो टायम जावन आसा. तूं नाश्तो कर आनी बस इल्लें रिलॅक्स कर हांव म्हजें मागणें करून फाटीं येता. And this woman says to the doctor, I have my time for prayer, so I'll go and say my prayers. Till then you rest over here. म्हज्या मगजचे न्हू ही भयण मागणें करून येता आसतना हेजे नाश्तो जालो आनी सगळें घर हाणें एक फावटी पळयलें. And after this doctor's breakfast was over, he saw the whole house. म्हणजे मग ताका पाटी वचूंक आसलें आनी जेन्ना घराचेर दिश्ट घालता आसतना हे दुबळिकायेचें घर म्हण ताका कळ्ळें. And when he looked around the house, he saw that this house was in a very poor condition. म्हज्या मगजचे न्हू त्या एका बेड्डाचेर ल्हानशें बेड्ड आसता त्या बेड्डार एक दुबळो भुरगो न्हिदोन आसलो. And on the bed there was this very small boy sleeping. म्हज्या मगजचे न्हू ही बायल आयली आनी डॉक्टर म्हणलें म्हाका आतां वचूंक जायचें. And when the woman came, the doctor said, I want to go home now. आनी ह्या डॉक्टरान ह्या बायले कडेन विचारलें की हांव पळोवन आसा तुज्या घराच्या विशयांत. म्हाका तूं कितें म्हण हेल्प करूंक जाय कित्याक म्हाका तुवें उदक दिलें म्हाका जेवंक खावंक दिलें सगळें दिलें म्हाका तूं कितें म्हण हेल्प करूंक जाय. And the doctor said, since you have given me so much food, water, I want to help you in some way or the other. ताकाच ती म्हणा लागली For that the woman said, म्हाका तुज्यान कांयच हेल्प करूंक जायना. you can't help me in any way. म्हाका म्हज्या देवान मात्र हेल्प करूंक जाता. Only my God can help me. म्हज्या देवान मात्र म्हाका हेल्प करूंक जाता तुज्यान म्हाका कांयच हेल्प करूंक जायना. You can't help me, but my God can help me. म्हज्या मगजच्या डॉक्टराक एकदम टेन्शन जालें अजीब रितीन ताका टेन्शन जालें. And the doctor was very tense. आनी डॉक्टर म्हणलें कित्याक म्हज्यान कांय तुका हेल्प करूंक जायना. And the doctor asked, why can't I help you? तेन्ना ती भयण म्हणा लागली Then the lady said, त्या बेड्डार पडोन आसता त्या भुरग्याक तुवें पळयलें. did you see the child lying on the bed? ह्या भुरग्याची वर्सां 14 वर्सां जावन आसा. He's 14 years old. ताका डिफरंट रितीन कॅन्सर आसा. He has a different type of cancer. ह्या डॉक्टरा बरें करूंक संवसारान एकल्या द्वारी मात्र जाता. Only one doctor in the world can cure this child. तो जो डॉक्टर मजीद. And this doctor is Dr. Mazid. ताच्या लेगीत म्हाका वचूंक जायना कित्याक हांव दुबळी जावन आसा. I can't go to him because I'm poor. आनी तो म्हाका मेळूंक मेळचो ना. And he can't meet me at तो all. एक फेमस डॉक्टर जावन आसा. He's a famous doctor. हांव खाली म्हज्या देवा लागीं मागून आसा. I'm just praying to my God. हांव खाली म्हज्या देवा लागीं मागून आसा. I'm praying to my God. म्हज्या मगजच्या न्हू ती म्हणटा आसतना ती म्हणा देवाच्यान मात्र देवा लागीं मात्र हांव मागून आसा. And she said, I'm just praying to my God. तेन्ना डॉक्टराच्या दोळ्यांत दुकां भरून आयली. Then tears came from the doctor's Psalm eyes. chapter 56 verse 8 म्हणटा की आमकां Psalm 56 verse 8 says, म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय. You have kept count of my म्हजी tossings. दुकां तुज्या सिसल्यान तुवें भरून दवरलाय. You have put my tears in your body. म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय. You have kept count of my म्हजी tossings. दुकां एका सिसल्यान तुवें भरून दवरलाय.
You have put my tears in a bottle. म्हज्या मोगोच्चे न्हू ती डॉक्टर आयला जाल्यार तो एक मनीस व्यक्ती डॉक्टर म्हणून कळीत ना तिका एक व्यक्ती आयला तिच्या घरा ताका नश्ट दिवन आपल्या मागण्याच्या वेळा ती मागणी करून गेली. And for this woman, for the doctor, she gave him food and drink. And at the time of her prayer, she went for म्हज्या prayer. मोगोच्चे न्हू आज आमी पयलो जागो कोणाक दिला? First place, whom have we given त्या to? खातीर साम चॅप्टर 56:8 म्हणटा की That is why Psalm 56 verse 8 तुझे says, कष्ट हांवें पळयला, तुझे कष्ट हांवें मेजला, तुझे हर एक दोळ्यांतली दुकां हांवें पळयला. I have kept count of your tossings. I have put your tears in my bottle. तुझ्या घरा कोण एक व्यक्ती आयला ताका सोड तूं म्हाका पयलो स्थान आनी पयलो जागो तुवें दिलाय. Today you have given place to other person apart from them. म्हज्या मोगाचे त्या मनशाले म्हणाले डॉक्टरले म्हणाले की म्हज्या मागण्याचो वेळ हांव आतां मागणें करूंक वेता. And she said to the person, this is the time of my prayer, I will go for my prayers. म्हज्या मोगाचे डॉक्टर म्हणा लागलो The doctor said, आज तुझे मागणे देवान आयकले. today God has heard your prayers. हांवच तो डॉक्टर जावन समजी. I am the Dr. Mazid. म्हज्या मोगाची एका स्त्रीचे दोळ्यांतली दुकां सौम्यान आपल्या सिसलेन भोवन दवरली. The Lord took the tears of a bottle and recorded it. आणि तिच्या पुताक बरें करचें जाल्यार त्या डॉक्टराची फ्लायट देवान हालयली. And for her son to get cured, God diverted the flight. म्हज्या मोगाचे न्हू ताका त्या स्वताक पावनासतना तिच्या पुताक बरें करच्या खातीर सगळें वादळ त्या गाडये मुखार हाडून दवरलें. To lead the doctor to a house, God brought the storm when he was on the way on the म्हज्या car. मोगाचे न्हू देव आमचो मोक्कर आसा. My dear friends, God loves us. म्हज्या मोगाचे न्हू देव आमकां पळोवन आसा. God is watching over us. आमी चिंताव जायते रितीन म्हज्या मोगाचे न्हू. We think a lot, my dear friends. ह्या भयणीन कंटिन्यू देवाक वेळ दिलो आनी देवाक जागो दिलो आनी देवाक आराधना करूंक सुरू केली. She gave time to God and she adored the Lord God. म्हज्या मोगाचे देवान तिचे मागणे आयकले. My dear friends, God heard her prayer. आज आमच्या कश्टांत तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 2 म्हणटा की आमकां 21 म्हणटा. Today, Tobit chapter 4 verse 21 says, म्हज्या देवाच्या उतरांक म्हणटा की तोबीत तोबियासाक म्हणटा. Tobit says to Tobias. तोबीत एक देवबिरांतीचो व्यक्ती जावन आसलो. Tobit was a God-fearing man. आपल्या पुता तोबियासाक म्हणटा He says to his son Tobias, म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हूण भिवचे नाका. do not be afraid, my son, because we have become तूं poor. देवाच्या बिरांतीन चलशी जाल्यार If you fear God सर जिन्साच्या पातकांतावन तूं पयस सरशी जाल्यार and flee from every sin आनी सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार तूं बरें ते मानवता ते केल्ले वय जाल्यार and do what is good in the sight of the Lord your एक God, दीस तूं व्हड ग्रेस काय सोडून घेतलो. you will have great wealth. एक दीस व्हड ग्रेस काय तुज्या जिवितांत देवून येतली. Great wealth will come in your life. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या स्त्रीच्या जिवितांत व्हड एक ग्रेस काय देवान दवरली. In that woman's life, a great wealth was put in her life. व्हड एक ग्रेस काय कोणाच्यानी बरें करूंक जायनातली. तिच्या घरांत डॉक्टर हाण पावयले देवान. No one could cure this child, but God brought the doctor into the house. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आज गांवच्यान आसा. My dear friends, we are anxious. कोण म्हाका बरें करूंक शकता? Who can heal? कोण म्हजी दुबळे काय तर पयस करूंक शकता? Who can take me away from this कोण म्हजे poverty? कष्ट पयस करूंक शकता? Who can take away my suffering? कोण म्हाका आधार दिवंक शकता? Who can help me? ती बहीण म्हणाले कोणच जायना. म्हजो देव म्हजो देव. This woman said, no one, but God herself. म्हज्या मोगाचे आज तो देव तुका बरें करूंक आशेन आसा. Today that God is willing to आज take तो care of देव तुका आशीर्वाद दिवंक आशेन आसा. you. This God is ready to bless you. आज तो देव तुका हात लावन बरें करूंक आशेन आसा. This God is ready to touch you. आमी एक घडी बरी चिंतया. Let us think for a आमी while. कोणाक जागो पयलो दिला. Who have we given the ह्या म्हज्या first place? शेजाराक म्हज्या फ्रेंड्साक म्हज्या कुटुंबादारांक सैरादारांक To my friends, to my neighbors, and to everyone else? ना म्हज्या देवा मुखार हांव कितलो वेळ बसला. Or how long have I sat in front of my म्हज्या God? देवा सांगत हांव केदळ पर्यंत बसून आसलो. How long have I sat in front of my म्हज्या God? मोगाचे न्हू आयचे वाचप आमी पळोवया. Today let us look at the reading. जेजूचे रुपांतर जावन आसा. The transfiguration of म्हज्या Jesus. मोगाचे न्हू मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 1. Matthew chapter 17 verse 1. जाकोब आनी ताच्या भाव जुआंव आनी आपल्या सांगाताक घेवन जेजू दोंगरार वरा विंगड सुवातेर गेलो.
James and his brother John, Jesus took with them on a mountain by themselves. म्हज्या मग माउंट ताबोर जेजू गेलो. Jesus went to Mount ते Tabor. माउंट ताबोर एक सुवात बारीक बारीक किता म्हणल्यार हांव इस्रायल सुमार 9 वर्सां आसलो. Mount Tabor is a very good place बारीक because I was कूल in प्लेस Israel. आनी जायते मागणे करून भारी बरें लागता त्या सुवातेर. It's a very cool place and you can pray a lot. जेजूनी सोदून घेतलो बरी सुवात आनी त्या सुवातेर आपल्या शिसांक त्या जाणांक घेवन गेलो. Jesus searched a good place and took 3 of his disciples. म्हज्या मगचे न्हू जेन्ना जेजू त्या सुवातेर गेल्ल्या वेळार जेजूक एका कुपांत वेडो घालो. And when Jesus was over there, a dazzling light was shown. म्हज्या in front मगचे of him. तेन्ना पेद्रू म्हणटा की जेजू लागीं Then Peter says to Jesus, सोमी आमी हांगाच रावया. Lord, it is good that we are here. हांव 3 तंबू घालता हांगा. I will make 3 dwellings here. शॉर्टकट करून सांगता 3 तंबू घालता. I'll make 3 dwellings. कोणाक एक मोइशेक एलियाक एक तुका. One for you, one for Moses, and one for Elijah. बरं हे ते एक जाण आसले तांकां सोंड सोडला खबर ना. He left the other 3. No, Praise the Lord. praise म्हज्या the Lord. मगचे न्हू 3 तंबू घालया म्हणून लागलो जेजू लागीं तो. He said to Jesus, let us make 3 tents. म्हज्या मगचे न्हू तेन्ना देवाचो ताळो तांकां आयकलो. Then they heard the voice of हो God. म्हज्या मोगाचो पूत हो म्हाका मानवाला ताका तुमी आयकया. This is my son, my beloved, listen to him. तेन्ना तेगे जाण धरणीक साम पडले. Then they all fell down to the ground. म्हज्या मोगचे सगळे पेद्रून पळयले. All this Peter saw, ताका जेजू म्हणटा की Jesus says to them, हांगा पळयले कोणाकच सांगी नाका कित्याक म्हणल्यार म्हजो आणखी टायम येवंक ना. don't say anything about this to anyone because my time has not yet come. कित्याक मनशा पुता मेल्लांतलो उठयसर तुमी पळयले कोणाकच सांगूंक नजो. Till the Son of Man has risen from the dead, do not tell this to म्हज्या anyone. मगचे न्हू पेद्रून जेजू सांगात रुपांतर जाल्ले पळयले, एलियाकी पळयले, मोइशेकी पळयले आनी देवाचो ताळोय आयकलो. Peter saw Moses, Elijah, and also he heard the voice of God and Jesus being आनी transfigured. जेजूनी सांगले कितें म्हणल्यार हांव मरण पुन्हा जाता म्हणशी कोणाकी सांगूंक नजो म्हणून. And Jesus said, till the time I'm raised from the dead, don't tell this to anyone. म्हज्या मगचे न्हू पळया तितले आयकोनी तितले अनुभव करूनी त्याच पेद्रून जेजूक इन्कार केलो. On experiencing such things, even though on experiencing so many things, Peter denied Jesus. सेम आमची गणिता तीच जावन आसा आमच्या मगचे. The same thing is happening in our life. आमी हर एक आराधन पळोवन आसा, मीस आयकोन आसा, या वरान वर मागणे करून आसा. We are listening to the adoration, to the prayers, and we are taking part in it. त्या पर्यंत मात्र मी Till that moment itself. परतून पेद्रू बरे मी नाकारता. After that, once again we become like पेद्रून Peter. सगळी मेरिकलां जेजूचे रूप पळयले ताणें. Peter saw each and every miracle of Jesus. आनी बापाचो ताळो ताणें आयकलो. He heard the voice of the Father. सर्गत पळयला बरी जालें. It was like as if she has seen heaven. सेम आमची जिवीत म्हज्या मगचे. Same our life. सेम आमचे जिवीत. Same is our life. आमी हर एक पळयता, अनुभव करता. We experience so many things. कोरोनाच्या वेळार कोरोना आमच्या घरा लागीं येवन गेला जावं फुरू. The corona might have come near our house and gone. जावं फुरू आमच्या घरांत कितलो सीक आसता आमी बडोवन घेतला देवा आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण. And when we said to God, God, take care of our family and protect us. त्या वेळा पर्यंत 3 घंटे मागणे केलं जावं फुरू. 3 hours we might have prayed. परतून सगळें सारकें जावंक आनी परतून आमी त्या सुवातेर बसोंक ना. When once again things return normal, we are once again other way. म्हज्या मोगाचें न्हू आज देव आमकां परत्यान आपोवन आसा. Once again God is calling us. पेद्रूची सगळी अस्कत काय जेजू जाणा आसता. Jesus knew the weakness of Peter. जाल्यार पेद्रू पश्चाताप केलो पेद्रू. Even though Peter repented. जेन्ना पेद्रून जेजू नाकारल्या वेळार तो गळगळे रडा लागलो. When Peter denied Jesus, he cried. ती भयण मागण्यांत आपल्या पुता खातीर गळगळे रडटाली. This woman cried for us and with tears. म्हज्या मोगाचो तो देव आमच्या लागीं आसा. That God is among तो us. देव आमच्या सांगात आसा. That God is with us. एक पटी आमच्या काळीज आमचे मन परतुया. Let us turn our hearts and our minds. आमी पिडे खातीर म्हूण जिवचे न्ही. Let us not live for the sickness. या पिडा आयला म्हणून मागणे करचे न्ही. Or when the sickness comes, then only we have to pray. Not like that. कष्ट येऊन दी, पिडा येऊन दी, प्रॉब्लेम्स येऊन दी, असमाधान येऊन दी, आम्ही त्या सोम्यात एक सांगूया. No matter whatever kind of suffering, difficulty, sickness comes, let us still be with the Lord. तोच देव आमकां आशीर्वादित करता. That God will bless us. तुझ्या मोगाचे न्हू आज थोडो वेळ आम्ही मागणे करी आमचे दोळे थांबया. Let us close our eyes for a while and pray. संपूर्ण आम्ही सोमेच्या तर आमची जिवीत दिवया. Let us surrender our whole life to ती the Lord. स्त्री
एकत बावरतान पात्योन जेजू लगी झुजोंक लागले तुवें म्हज्या पुता बरें करूंक जाय. That woman, she went with that faith to Jesus that you have to heal my daughter. आज तो बावर्त म्हाका आनी तुका येवंक जाय. That faith should come to you and to me. जावं फुडें पेद्रू बरें आमी जाय तेवढी पडल्यात. We might have fallen a lot of times like Peter. बट परतून आमी जेजू लागीं परत पाटी येवया. But let's once again come back to Jesus. तोच जेजू आज आमकां परतून आपल्या वेंगेन घेतालो. That Jesus once again will take us into his arms. ताच्या सक्तीन तो भरतलो आमकां. He will fill us with his power. सगळी बंदपास आमच्या तुटोन पडून दी. All our bondages will be जेजूच्या नावान broken. एक घडी भर आमी मागणी करया वेळा. Let us pray in the name of Jesus. सर्गीच्या मोगाळ बापा आज हांव मागता जेजूच्या नांवान बापा तुजी कृपा आमचे देवय सगळे उण्यापण आसतात ते आमचे पयस कर. बापा तुजेर आमी पातयेवन आसा, तुजेर आमी भरवसो दवरून आसा. कित्याक तूं आमकां राखतलो देव, सांबाळटलो देव, आमचो मोग करतलो देव जावन आसाय. बापा आज आमकां आशिर्वादीत कर. बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तुच्या रक्तान आज आमकां नितळ कर. बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तुच्या रक्तान सगळे आमचे अडकळ तुटय, सगळे आमची पिडा, असमाधान, बेजाराय जावं फुडें कोणाक काम ना, कोणा समाधान आसा, कोणाच्या घरा पिडेस्त आसात, हॉस्पिटलान आसात, या काम नासा सगळी घरा बसतात, पयशाचे प्रॉब्लेम आसा, या भाड्या भरूंक जायना, हर एक घडी असमाधान आमच्या फाटल्यान पडून आसा. बापा जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर. सगळे बांदपास तुटय म्हणून मागता त्याच जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. Amen. प्राइज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुज्या मोगाचेर हो व्हिडिओ जायत्या लोकांक धाडा. My dear friends, send this video to many people. शेअर करा, सबस्क्राईब करा, लाईक करा Share, subscribe and like this आणि video. जेजूचे राज आम्ही परगटणी करूया. And let us proclaim the kingdom of God. आज तुम्ही घरा वाचा, इम्पॉर्टंट वळी जावन आसा. Today you'll read this important verse. नंबर्स म्हणल्यार गणान 6 verse 24 to 26. Read Numbers chapter 6 verse 24 to 26. तोसो देव आमकां आशीर्वादीत करू. Let that God bless us. Praise the Lord. Praise the Lord. O Son.